बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसून. मोगाच्या भावा भयणीनो, सोडवणदाराक येवकार दिवंक जिवावान आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी उदकाच्या स्नानांतल्यान पोरजेची तयारी केली. आमी जेजूची पाटलावदारां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमची जिवीत बदलणी वरवीं आयज ही तयारी करता. तर तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितालो. हो विशय नियाळून शिक्षणा वरवीं पुंजायलोली क्रिस्ती तत्वां आनी मुल्यां जियोंक क्रिस्त येण्याची तयारी पुर्ती जावंक आमकां ह्या मिसाच्या भेटेन देवाची कृपा मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां रोचल्या आनी आमचे कुशालकाय पासत तो कुर्सार मेला. पूण हे कुशालकाय खंय तरी सांडल्या वा आमी वेंगोवंक ना. हाका लागून जें कितें देवाच्यान आमकां दिल्लें भुरगेपणांतल्यान आतां मेरेन ती कुशालकाय सांडलेल्या पासत आनी घडये आमी शुभ वर्तमान जेजूक आमी वळखूंक ना. ताका लागून घडये आमी फाटीं सरल्या आनी सूख शांती मेळना. ताचे पासत आमी आतां दूख धरुया, दोळे धांपुया आनी म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगतां, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मुरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या सोम्या काकूत कर, सोम्या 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 काकूत कर. प्रार्थुया. आयज आमी मीस भेटयता सांताना आनी शरण गोम्स हांच्या आत्म्या पासत. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुजी भुरगीं सुम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी ओतरेकून रावतात. येदो वर्तो सोडवणार आमकां हाडटा तो ओनून भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान समोरंबूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोफोनियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सियोनाचे दुवे संतोसाची गितां गाव. इस्रायेला खुशालकायेन जोय जोय कोर. जेरुजाल्याच्या दुवे आनंद भरीत जा. सोगल्या तुज्या काळजान
कुशालकायेचे उल्हास सोड. तुजेर फर्मोण पडलेलें तें सर्वेस्परान पयस केलें. तुज्या दुस्मानांक ताणें भायर घाले. इस्रायेलाचो राजा सर्वेस्पोर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतलें म्हूण भिरांत ना. त्या दिसा जेरुजाल्या विशीं उलोवन म्हणटली, सियोना भियो नाका, तुजे हात गोळूंक दिवं नाका. सर्वेस्पूर तुजो देव तुजे मोदें आसा. पोदवेदार झुजारी तो. तुजे विशीं तो खुशाल बरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नोवी करतलो. उत्सवाचो दीस जाल्ले परी तुजे खातीर कुशालकायेच्या नादान तो नाचतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचें मोदें खरेंच व्हरतो. सगळीं म्हणुया, इस्रायलाचो देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. खरेंच व्हरतो. देव म्हजो तारोक. हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ. ताचें हांव किर्तन गायतां. तोच म्हजो सोडवणदार. सोडवणेच्या जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. जबाब, इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक दिनवासात, व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या परजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ व्हरतें नांव सगले कडेन परगट करात. जबाब, इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केली नवलां विस्मितां. शेकान शेक पृथ्वीचेर ती कळयत गाजोयात. सियोनात रावतल्यांनो गितां गायना करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. जबाब, इस्रायलाचो देव पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. भाग्योन पावलून फिलिपकारांक बरयलेली चिटीवेले वाचप. भोव मोगाल आनी आपुरबायेच्या भावा भयणींनो, सुमया सोवें सदांच कुशाल रावात. नव्यान तुमकां सांगतां, कुशाल रावात. तुमची सोजनिकाय सगल्यांक दिसती पडूं दी. सुमी येवचो जालो, कसलेच उस्के काडूं नाकात. पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमां मनशाचे जानवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमचीं काळजां आनी मोनां क्रिस्ता सोवें राखतली. देवाचें उतरें. सगलीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. पुस्कोळ लोकांन स्नान दातार जुवांवाक विचारलें, आमी कितें करचें? आनी जाप दिवन ताणें म्हणलें, 2 आंगावळीं आसात, ताणें कांयच ना ताका एक दिवचें. आनी जेवंक खावंक आसा ताणें तशेंच करचें. 2 वसूलदारूय स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, आमी कितें करचें?
ताणें तांकां सांगलें, तुमकां तारयलां ताचेकूय आनी कांयच ओगळें घेवं नाकात. आनी शिपायांनी ताका विचारलें, आमी म्हूण कितें करचें? आनी ताणें तांकां जाप दिली, कोणाक पिडापीड दिवं नाकात, न्हय म्हूण कोणाचेर बोगलांट घालूं नाकात, आनी तुमकां कितें दिसवडो मेळटा तो घेवन धादोशी जायात. लोक देवाचे बसावणेक ओदीक ओदीक रावतालो, देखून सगळ्यांच्या मनान जुंवा विशीं हो विचार उपरासूंक लागलो, होच बी देवान मागलोलो न्हय मूं? जुवांवान तांकां समेस्तांक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दितां खरें, पूण म्हजेपून बळवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. ताचें सूप ताच्या हातांत आसा आनी तो आपली मोळणी आसडून नितळ करतलो. घोव आपल्या कोड्यान भरतलो आनी तोंड पालवना तसल्या उज्यांत लासतलो. ह्यो आनी दुसऱ्योय जायत्यो बुद्धी दिवन तो लोकांक शुभ वर्तमान परगट्टालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव फामिलीक भेट करूंक गेल्लो आनी हांगा फकत 2 जाण जाणटीं रावतात. तो गोरकार सुमार 80 वर्सांचेर आसतलो, 75 ते 80 वर्सां मेरेन. ताका घरकान्न आसा, ती 70 वर्सांची आसतली, आनी घरकान्न खाटीर आसा. शी इज बेड रिडन, चलोंक जायना, आनी इतलीं सुमार 8, 9, 10 वर्सां जालीं. दर दिसा हो गोरकार बरे भाशेन परामर्श करता, आनी दर दिसा ही बायल घरकान्न आपणाचो परामर्श करता तें पळोवन देवाक आर्गां दिता. आनी जेन्ना तांकां भेटेक वेता तेन्ना तो घरकार खुशाल जाता. अशें न्हय की हांव आयला दुसरी कोण आयल्या म्हणून. खुशालकाय ताची कित्याक देवान आपणाच्या जिवितान इतलें बरेंपण केलां, आनी तो म्हणटा आपणाक आपूण जेन्ना देवाक सांगता ती वस्त म्हाका मेळटाच. हांव म्हणटा आख्खे देवाचेरूच विस्वास दवरून जियेता. हांव जर भाजी हाडूंक वेता आनी म्हाका थंय चड ट्रॅफीक कशी लागता, हांव देवाक सांगता ह्या वेळार हांव भाजी हाडूंक वेता, आनी खरेंच म्हणटा ट्रॅफीक आसना. हें हांव कशें म्हूण समजावं फादर? खरेंच देव म्हजे पासत वावुरता. आनी हें सगलें कित्याक जेन्ना तो उच्चारता ह्यो उतरां, तो खरेंच सत मानता की खरें देव आसा. उलयता उलयता ताच्या आनी खुशालकाय ताच्या काळजांत सावरना. दिसता की हें काळीज पावना, आनीक कितें तरी वस्त जाय ही खुशालकाय आनीक भरून हाडूंक. इतली खुशालकाय ताच्या जिवितांत आसा. कोस त्रास आसा, दूख आसा, दर दिसा आपणाची घरकान्नी खाटीवेली उठोय, बसोय, पोतून न्हिदोय, परतून उलोय तांचे लागीं, आनी मातशें चलोंक जायना, आखो वावर कर घराचो. हे सगल्यो वस्तू आसा, पूण ताचेर लक्ष ना. लक्ष ताचेर देवान आपणाच्या जिवितांत इतलें बरें केलां आर्गां. आनी तो जाणटो आसून जेन्ना तो देवाची तुस्त गायता आनी उलयता, ताचे हात बी इतले घोट करून खुशालकाय तो सांगता की कोणाकूच तरी नेट येतलो, वय देव आसा. आनी ताच्या जिवितांत जायत्यो जितल्यो घडण्यो घडल्या त्या उद्देशीन तो आपणाचें जिवीत सारको देवाक भेटयता. दुसरें म्हणल्यार तो देवाचें उतर जाणा, वाचता. कोणी समजना जायत, पूण कितें तरी समजणी घेवन देवाचेर विस्वास धरून चलता. मोगाळ भाव भयणीनो, हे जिविताच्या निमण्या कांठार कशें आसतना तो म्हणटा फादर आनीक कांय न्हू, ही खुशालकाय. पयलीं तरी कोणें म्हाका थंय समजल्ली जाल्यार हांव हीच घेवन रावपाचो, पूण समजनासली, कळनासलें. हांगा थंय भोंवपाक पडले आमी. आनीक एक फामिली तेच भाशेन उलयतना जायत्यो भासाभास जाताल्यो, आनी ह्यो सगल्यो भासाभास तकलीत चलयतालीं. इट वॉज ऑल थिंकींग प्रोसेसीस. हे भाशेन करूंक जाय, हे भाशेन करूंक जाय, आनी सगलें बरें चलतालें.
पूण जेन्ना त्या फॅमिलीन कोणें एकल्यान हे भाशेन काणयो सांगल्यो, आपणाच्यो घडण्यो सांगल्यो, जाणा भाव भयणां आसतना बाराबोर आमी आंब्याचेर चडटालीं, आंबे खातालीं, मातशें धांवन खेळटालीं, लंगडी खेळटालीं, ह्यो जेन्ना वस्तू आयल्यो तेन्ना जायत्या जाणांच्या तोंडार आनी दोळ्यांचेर एक आमुर्को हांसो आनी एक खुशालकाय देखूंक आयली. आनी ह्यो वस्तू तांकां एक दुसरेच संवसारांत कशें व्हेलें. आनी त्या वेळार ती खुशालकाय ती पळोवन एक बरें दिसतालें. फॅमिलींत एक दुसरी एक रंग कसो आयिल्लो. जीं कोण थंय भेटेक आयलीं तिवूय खुशाल जालीं. आनी मोगाळ भाव भयणीनो, ही खुशालकाय आमी खंय तरी सांडल्या. वी हॅव लॉस्ट इट. सांडयल्या. आमच्या लागीं आसलेली ती, आसा ती. धाकट्या भुरग्यांक जेन्ना टॉयज दिता तेन्ना पळयलां, वो कावळो केन्ना दाखयता तेन्ना, जेयता खाता तेन्ना, वो माजराक दाखयता तेन्ना तांचे दोळे बी मोटे जाता, खुशाल जाता ती, ताच्या फाटल्यान धांवता. भुरग्यापणांत न्ही खुशालकाय आसा. वाडटा वाडटा ती नाच कशी जाता. आनी मागीर दुखाचेर चड लक्ष वेता, न्हय म्हूण जें कितें बरें केलां ताचेर. आनी आयज जावन आसा गांवदार ते संडे ऑफ जॉय. आयच्या दिसा, ह्या आयताराच्या दिसा आमी जाणा जावंक जाय आमी खुशाल आसां की ना, कित्याक लागून ना. आनी शेकी झोरेन आमी बसून तो नियाळ केलो जाल्यार आमकां कळटलें आमी खरें देवाचेर तितलो विस्वास दवरिना. वी आर नॉट सो मच सरेंडरींग आवरसेल्व्स टू लॉर्ड. वी आर नॉट फेथफूल टू हिम. आनी ताका लागून हांगा आयलें, आयकलें, परतून गेलीं, ह्यो चाली रिती कोत्तात. पूण जें कितें करूंक जाय तें करिनात. आनी ती खुशालकाय नाच. भाटां बेसां घेवन खंय वेतलो कोण, सगलीं म्हणटलीं. पूण प्रॉपर्टीचो मॅटर येयलो जाल्यार सगलीं वाट्याक धांवतलीं. भोगसूंक जाय हें सगलीं म्हणटलीं. वेळ पावलो म्हणटकूच जावचें ना. आनी हाका लागून जेन्ना जुआंव बावतिस्ताक हे प्रश्न घाल्ले, कितें करचें, हांवें कितें करचें, हांगा लोक येतात म्हणटा आमी कितें करचें, 2 वसूलदार येतात म्हणटा आमी कितें करचें, शिपाई म्हणटा आमी कितें करचें, तेन्ना तो म्हणिना बूक घेवन बसात, चिंतात. चिंतपाचेर तो लक्ष दिना, करपाचेर लक्ष दिता. यू हॅव टू डू समथींग, नॉट ओन्ली थिंकींग. यू हॅव टू एक्ट नाव. आनी ह्यो ज्यो वस्तू आसात त्यो की खुशालकाय दितात, त्यो करता तेन्ना दूख जाता. पूण शेकी जें कितें एक खुशालकाय येता तेन्ना ती खुशालकाय काळजांत सावरना. ते आमच्या तो घरकार आसलो ताचे भाशेन दिसता. ह्यो कशी म्हूण सांगो, ती सांगोंक लागून दिसना, कित्याक इतली खुशालकाय, आगळीच खुशालकाय, समथींग डिफरंट. इट इज कॉल्ड जॉय. आनी ही की खुशालकाय दिवपाक जेजू आयला. आनी ताका लागून जायते फावटी आमकां मेंटल एक्सरसायजीस आसात. आमी भुरग्यांक ल्हान तावन लेगून आमी लेगून मेंटल एक्सरसायज करीत येता. तांकां इस्कॉलाक घालप लेगून तांचे बुद्धीचेर कशे भाशेन आमी ताचे शिकप वाडोवंक जाता, म्हणजे मायंड कशी ट्रेन करूंक जाता, ब्रेन, हाव टू ट्रेन द्या ब्रेन, हें आमी ताचेर लक्ष घालता. नोबडी फोकसीस ऑन एक्सरसायजीस ऑफ हार्ट. काळजाक कशे भाशेन आमच्यांनी आकारून हाडूंक जाता. हाव कॅन आय फॉर्म द हार्ट ऑफ माय चायल्ड, माय फॅमिली, हें कोण लक्ष दिना. आनी हाका लागून ह्यो वस्तू त्यो तुकोडे 2 आसा न्हू, एक काडून दी. ह्यो काळजाच्यो वस्तू. तूं सुबेत घेता, लोकांक नाडटा, तें अशें करिनाका. फावो तेंगे 2 वस्तू जाय. यू आर अ टॅक्स कलेक्टर, वॉट इज बीन टॅक्स यू टेक, नॉट एक्स्ट्रा. आनी हांगा की ह्यो वस्तू येतात. तुका तर कोणाक तरी खरें बरें दिसता आनी एप्रिशिएट कर. बेस्ते बोबके न्हय. ह्या वस्तूंनी खुशालकाय येता. पूण जायते फावटी आमची लक्ष ना, हाचेर लक्ष ना. आनी ताका लागून दुसरें वाचप म्हणटा देवाक आर्गां दी.
आनी मानून घे देव दिलें म्हणून. आनी जायते पावटी न्हू आमची भाव भयणां तेच भाशेन आपणाचें जिवीत वेगळें. तांकां घडये एक वस्त जाय ती मेळपाची आसा पूण ती म्हणटात म्हाका मेळ्ळी देवा देव बरें करूं. एन्ड दे जस्ट गिव ऑन गोईंग ऑन थँक्स. थँक यू लॉर्ड, थँक यू. आमी थँक यू आमचें आसोना देवाक. आमचें आसता प्लीज गीव मी आय नीड म्हाका गरज आसा. हो की एक पावटी अंतर त्या लोकां मदें जी कुशाल आसात आनी आमी जी कुशालकाय सांडटात आनी सोदतात ती. मोगाळ भाव भयणीनो, एक पावटी दूख जाता फामिलीन जेन्ना कोश त्रास पडटा न्हू, एकामेकाचें आयकना ना म्हूण एकामेका जाप दिना. एक पावटी दूख लागता ते आमच्या तरणाट्यांक आमच्या भुरग्यांक हांगा तांगा पळोवन. आनी विचारलें ते मागीर म्हणटात खंय तरी वचोंक जाय, हॅव टू जस्ट गो. मागीर दुसरो लोक म्हणटा हे लोफरपणां कोत्तात. लोफरपणां न्हय, फामिलीन शांती मेळना. देर इज नो पीस इन द हावज. आनी ताका लागून मिनिमम टायम इन द फॅमिली आनी तो मागीर मॅनेज कोत्तात. जावं तेर्साचें न्हांवपाचें, टी व्ही पळोवपाचें, जेवपाचें तें धरून एक 3 वरां लास्टाक करून घरांत आसतात. सकाळीं कामाक, सकाळीं इस्कॉलाक, मागीर सांजेर थोडो वेळ हांगा थंय कितें केलें आनी मागीर शेकी निमणो वेळ. खुशालकाय कशी मेळटली? ताका लागून कोरोना टायम जायत्या जाणांक त्रास जाले फामिलीन जेवपाक. सगळीं आवय बापूय कामाक वेतालीं तीं आतां घरा उरलीं. तरणाटीं शिकपाक वेतालीं, भुरगीं शिकपाक घरा उरलीं. कांय करूंक कोण ना जालें. आनी त्या वेळार सारको टासल कसो चलतालो. पयलेच पावटी तीं सोदतालीं, पळयतालीं आपणाची मामी डॅडी भुरगीं बाळां कशीं जियेतात, खंय चुकतात, कितें चलता. एन्ड देर वॉज अ लॉस ऑफ जॉय. मोगाळ भाव भयणीनो, ही खुशालकाय दिवंक जेजू आयला. ही खुशालकाय ह्या वस्तूंनी मेळटा. काळजाच्यो वस्तू केल्यार, मनाच्या आनी गिन्यानाच्यो वस्तू तुका जायते आर्ग्युमेंट दितलीं. दे वील टेल यू टू आर्ग्यू एंड टू वीन. दॅट इज नॉट गोइंग टू गिव यू जॉय. ती खुशालकाय दिना. शेकी तूं जिखोन वेता पूण कोणाक तरी दुखोवन वेता. खुशालकाय दिता ती समजीकाय. आपूण सोकला पावता, खाला रावता, दुसऱ्यांक मुखार धाडटा, कोणाक तरी थँक्यू म्हणटा, आदाराक पावता. ह्यो वस्तू पावतात. आनी हो जेन्ना खुशालकायचो आयतार जाल्यार देवा लागीं आमी मागुया. जेजू ह्या आल्तारार येता. खुशाल जावया की आयज तुका आनी म्हाका मरोंक नाका. वी डोंट हॅव टू कील आवरसेल्व्स ऑर डाय ऑर सॅक्रिफायस आवरसेल्व्स. खुशाल जावया कित्याक जेजू तुज्यान म्हजे पासत मरता. ही इज गोइंग टू डाय. आनी तुज्यान म्हज्या पासत कूड आनी रोगत दिता. त्या रोगतांतल्यान आमचे एक कोस त्रास धुवन काड. त्या रोगतांतल्यान आनी कुडी मांसांतल्यान आमचे जी टेन्शनां आसात ती कुशीन दवर. आनी इतलेंच न्हय देवा, काळजान जे आमचे रोगत आसा त्या रोगतांतल्यान उमेद आनी कुरपा दी. आनी खुशालकाय आमच्यांतल्यान आमच्या कुडीन, फामिलींत आनी आमच्या समाजांत पावय हें मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, ही खुशालकाय न्हय आमी खंय तरी सांडटलीं. कित्याक आतां वेंचणुकोय बी येतात. एक पावटी कुटूंब सेपरात कसो जाता. आमचो समाज बिगडत वेता. आमी चिंतून पळोवंक जाय. शेकी आमकां खुशालकाय आदार दितली मुखार वचपाक आमच्या जिवितान. जाल्यार देवाची कृपा ही खुशालकाय आमच्या जिवितान मेळोवंक ह्या मिसा बेटेंत मागुया. उबी रावया. हो भावार्थ आमकां मेळ्ळ्या पासत आमी खुशाल जावया आनी खुशालकायेनी आमची उचारणी करुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबावलो, आंकवार मरेताय जल्मलो,
पोंस पिलाता काळ ताणें कोस्ट सोंसले ताका कुर्चार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयच्यान जिव्यां आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्यो गरजो आमी आमच्या देवा मुखार दवरुया. आमच्या भाग्यवान बापान गवळी बापान यादनिकांनी आनी मोठवाशांनी आपल्या मुनियारपण पवित्र आत्म्याचें प्रेरणानाम चलोवंक आनी आपलें प्रवादीक कार्य आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान वेव्हाराक घाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनीक पक्षांनी शिकवणीक भागाक आपलो अनबळटी तेंको दितलीं जावं शिकवण्यांक फायद्याक पडटा सुचलीत कायदे काडल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या RGSN बोर्ड ऑफ एज्युकेशन एंड डायसिजन सोसायटी ऑफ एज्युकेशन शिक्षणीक मोळार जायतो बरो वावर करता. तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना ह्या खात्यांनी वावुरतल्यांक काळजा मनाची कुशळकाय फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमच्या दोन प्रांतांतल्या इस्कॉलांनी वावुरतल्या भाव भयण्यांनी आनी खेरीत भाशेन शिक्षकांनी आपलें आपोवणें आनी कार्य देवाचे कशे प्रमाणे चलोवंक आनी आपले शिकपान सगळें अदीक मनशाळ जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. मोगळा बापा ही मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यान ती मानून घे म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आदीचे भांगार करून सोगताय तूं एका सुत्रान माती दूल आमचे जिणे भांगार कर पवित्र आत्म्यान दयाल बापा भक्ती बोडा किरकिर कोलोक्या जिविताचे तुका वोता आमचे वरदान तुका वोता आमचे वरदान. उबी रावया. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुज्या अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांचा सासणाच्या देवा सर्व काळान सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमच्या मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं दील धरून आतां आमी आशा धांवतें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दळबारा सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचसर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उंचसर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाच्यो झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखड आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रोखड पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बाबार्ताचो गुट परगटुया सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर वितां तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटां तुज्या येण्याक आमी ओतरेकतां बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून आमी ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन उत्तरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांनी सुटोय आनी सर्व आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाक काडटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाक काडटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाक काडटिले आमकां शांती दी. शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगलीं सुभागी. सुमिया तुजें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
स्वर्गीय अमृत चाकूंक रावता येचे सुआत्म्यान मोच्या स्वर्गीय अमृत चाकूंक रावता येचे सुआत्म्यान मोच्या प्रार्थया. कोणवाड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी तयार जावं. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. कळूंक लायला की एक कुटुंबा बाबतीन सेमिनार आसतलो आनी ताचो विशय जावन आसा सेमिनाराचो आमोरीस लेतित्से द जॉय ऑफ लव आनी ऑर्गनायज करता बांबोली श्रायन आदार घेवन डायसिजन फॅमिली सर्वीस सेंटर हांचो. हो जातलो 19 तारखे डिसेंबराचे संडे सकाळीं 10:30 ते सांजे 4:30 मेरेन. आनी ह्या प्रोग्रामान मिसूय थंय आसतलें. हो प्रोग्राम चडशीं जी जोडपी आसात काजारी जोडपी आनी घोडये कितें वयर सकला जाता वो कितें गायडन्स जाय त्या बाबतीन आदारलेलो आसा जाल्यार तुमी वचून हाचो लाभ घेवचो. 14 डिसेंबर मेरेन नांवां दिवपाक जाय कित्याक लिमिटेड नंबर आसा. तुमी नांवां बेगीन दिता तितलें बऱ्याक पडटलें. तुमकां तर आनीक खरेंच नांव दिवपाक सोदता जाल्यार होली क्रॉस ही आमची श्रायन आसा थंय तुमी फोन करून तुमची नोंदी करूंक जाता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.